नमस्कार. स्वातंत्र्य सैनिक माधव कोरडे हांचेकडे आमी गजाली मारतात आणि अशा एका खिणाक फाटलो भाग येवन थांबला की आतां फुडें कितें जातलें हें सगळें पळोवपाक उत्सूक आसा. मोहन रानडे हांचे बरोबर 3 जण गोंयचे तरणाटे, हातांत 2 जण किचन नायफ आनी 2 जाणां कडेन पिस्तॉल अशें घेवन हळडोण्याच्या पोलीस चौकीचेर हल्लो करपाक म्हणून पावले. ते अशे वयर चडले आनी मागीर फुडें कितें जालें तें आयकुया. मागीर फुडें कितें जालें. नंतर थंयसर गोळीबार सुरू जालो. मोहन रानडेन ताचे प्रती गोळीबार सुरू केलो. दोगांची चकमक सुरू जाली. पूण जालें कितें, ती चकमक जाता आसतना आमी थंयच्यान केवळ 5 फुटांचेर आशिल्ले उबे. इतले फुड्यान हांव आनी रामदास चापाडकर. गुळयो हेवटच्यान तेवटेन आवाज करीत वताल्यो येताल्यो. इतल्यान गोळीबार बंद जालो आनी मोहन तो शिपाय आशिल्लो तो पळोवंक लागलो पुलीस. आमी ताका चपाटलो. ताका गुळी लागलेली कितें जाल्ली खबर ना. चपाटून ताका जमनीर उडयलो. ताका भोसकुपाचो प्रयत्न केलो. आमच्यो दोनूय सुजयो निकामी जाल्यो. पूण आमी ताका दामून धरलो. ते परिस्थितींत मोहन रानडेन ताचेर हल्लो केलो आनी ताच्या पांया मदीं आशिल्लें पिस्तॉल खेचून घेतलें. हे गडबडीन कितें आनी तितले म्हणसर बाळकृष्ण भोसले दारा कडेन गेलो. दार बंद आशिल्लें आनी भितर पुलीस आशिल्लो तो रायफल आपली सांबाळून तयार आशिल्लो. म्हणटकीर थंय आनी शाणपणां करपाक अर्थ नाशिल्लो. दाराचेर खोंट घातली ताणें जाल्यार दार बंद भितरल्यान. म्हणटकीर आमी सगळे थंयच्यान परतले. पूण हे खेचाखेचीन पिस्तॉल खेचाखेचीन किंवा गोळीबार चलता आसतना दासूच्या पांयाक खंय तरी गुळी लागली. गुडघ्याक अशी भायले वटेच्यान मातशी चाटून गेली. आनीक जालें आमी तशेंच परतले. आयले आमच्या सावय पावले. कितल्यांक सुमार पावले हें सगळें जावन? आमी कितें सादारण 2-2.5 वरां. हय चलत न्ही तें सगळें. मदीं वोडें क्रॉस करपाचें आनी कितें 2 कळांनी वोडें आमकां काडचें पडलें. तितलें करतकीर आमी सावय आमच्या ठाण्यार पावले. हांव दुसऱ्या दिसा घरा कडेन आयलो. एक दीस वतकच रामदास चाफडकार फोंडेच्या बिराडाक आयलो आमच्या. पळय जाल्यार पांयाक लागलो आपल्या लागला. म्हटलें गडबड जाली. कित्याक तिकडेनूय बोवाळ चालू आसतलो न्ही गोळीबार जालो म्हणटकूच आमकां सांबाळून काम करूंक जाय. पूण तरीकय बी आमी चड विचार न करता डॉक्टरा कडेन वचपाचें थारायलें. पणजे कोण डॉक्टर आसा पणजे? म्हजे म्हायतीचो एक राष्ट्रीय वृत्तीचो डॉक्टर आशिल्लो तेन्ना डॉक्टर धुमे. ताचें नांव म्हाका खबर ना. गोविंद धुमे. हय गोविंद धुमे. अच्छा. तो गांधी टोपी घालून खादीचे कपडे बिपडे घालून गोविंद धुमे. ताचे विचार म्हाका खबर आशिल्ले. म्हणटकीर हांव ताजे कडेन गेलो ताका घेवन. ताका सगळी खबर सांगली. अशें अशें जालां की ताका गुळी लागल्या. ताणें कांयच विचारलें ना. भितर व्हेलो तपासलो कितें लावपाचें तें लायलें आनी एक मलम दिलें. हें व्हरून जाय कांय जायना जातलें बरें. कित्याक ती मातशी बायलान इतलोच हें लागलेलो पुसून गेल्ली म्हणटा काय मेळटा. पूण जखम जाल्ली. तशे परिस्थितीन तो जर सांपडलो आमी सांपडलेले जाल्यार ते दिसाच आमच्या वाजलेली भायरां. पूण तशें घडलें ना. आमी परत आमच्या जाग्यार पावले. थोड्या दिसांनी दासू बरो जालो. जालें कांय दिसांनी आनी एक कार्यक्रम ठरलो. तो म्हणजे पाळयेची साळगांवकाराची खणी वेलो दारू गोळो पळोवपाचो थरलो. म्हणटकीर थंयसर पाहणी करपाक वचूंक जाय न्ही. म्हणटा हांव आनी दासू सायकलीन पाळये गेले फोंड्या साकून. पळयलें ती एकांतान आशिल्लो गोडावन तांचो. थंय गेले आनी पळयलें बिळयलें आनी आमी आयले आनीक जानवेक आमची सांगली खबर अशें अशें आसा. अत्यंत सोंपें आसा कठीण कांय ना. कित्याक कामगार दोग पयस रावता. थंयच्यान एक 50 मिटरांचेर कामगार रावता. तांगेलो बराकी बिराकी थंय आसा. एक मात्र थंयचर वॉचमॅन आसतालो. तितलो आमी गेल्ले तेन्ना तोय बी नाशिल्लो. पूण रातचो आसतलोच कोणीय तरी. जालें कार्यक्रम ठरलो. पूण ह्या कार्यक्रमाक आमकां गाडी जाय आशिल्ली. गाडी पणजेच्यान हाडची पडली. कित्याक
तर पणजे एक म्हजो आमचो दोस्त म्हणजे ह्या हातूंतलोच आशिल्लो मनीस तो म्हणजे लक्ष्मण गावडे. तो स्वता टॅक्सी ड्रायव्हर, ताजी गाडी आशिल्ली. म्हणटकीर ताणें कितें सांगलें, तो म्हणूंक लागलो आपूण तुमकां एक अशी गाडी जाय. गाडी आमकां मोठी जाय आशिल्ली. ल्हान गाडयेक धाकटो गाडी उपयोग ना, पूण धाकट्यांतली मोठी. म्हणटकीर ताणें एक मनीस पळयलो, ताचें नांव खबर ना म्हाका. ताणें आपूण तुमकां नंबर दिता, त्या नंबराची गाडी तुमी घेवन या. दीस थारलो. हांव आनी मोहन जानडे फोंड्या साकून पणजे गेले गाडी हाडपाक. गाडी वचून पळोवन आयलो हांव आनी हांव एका हॉटेलांत बसले आनी हांव वचून गाडी पळोवन आयलो. पळयल्यार पॉन्टॅक गाडी व्हडली, तिजी फाटली कितें म्हणटा तेची बी मोठी हय डिकी. जालें पसंत पडली गाडी. आनी सादारण जानेवारी म्हयन्यांत न्ही केन्ना म्हयनो आठवना, पूण तेन्ना आमी मागीर हांव मागीर ताजे कडेन गेलो आनी भाडें थारायलें. फोंड्या येवपाक भाडें. म्हणटा तेद्या वेळार 6 वर्सां जातकीर गाडी हांव चडशें सोडी नाशिल्लें भायर. पूण आमी भरपूर भाड्याचें फोंड्या भाडें मेळटा न्ही, कित्याक जाय वचपाक. आमी म्हणटा अत्यंत आजारी मनुश्य आसा, ताका पणजे हाडूं जाय, त्या करता वचूं जाय. तो पर्यंत मोहन जानडे हॉटेलांत बसून आशिल्लो पोस्ट ऑफिसा फुडले वटेच्यान. मागीर काळोख मातसो जातकीर आमी आयले थंय आनी गाडी तो तयार जालो मोठें भाडें आनी आमी सुटले. फोंड्या पावले. कोणी वाटेर अडकूंक ना आमकां. फोंड्या पावतकीर ताणें विचारलें खंय गाडी घेवपाची. म्हणजे आमकां म्हणलें गाडी मातशी मुखार घेवची पडली, कित्याक तो पेशंट घेवन येवना म्हणून. गाडी फुडें खांडेपारचे दिशेन आबुडली. फोंडेचे दिशेन. फोंड्या पावले न्ही, फोंडेच्यान खांडेपारचे दिशेन. थंय कुलकुलूंक लागलो. फुडें येथें खांडेपारचें म्हणलें. कसो जालो तयार, पूण फुडें वचपाक तयार ना. तेद्या वेळार मोहन जानडेन ताका पिस्तॉल दाखयलें, मानेर लायलें आनी मुखाट्यानी चल. तो समजलो कितें तें सगळें नाटक. गेलो फुडें. वाटेर खांडेपारा पुला कडेन एक पुलीस चौकी आशिल्ली, पूण तातूंतल्यान आमी सोसाट गेले. ताका लागून आमकां कांय अडचण आयिल्ली ना पुलिसांची. गेले फुडें. पाळये पावले आनी गाडी आमकां सुर्ला व्हरूं जाय आशिल्ली, कित्याक सुर्ला आमचे आनी लोक रावल्ले, कित्याक दोगूच जाण आमचे कडेन कांय नाशिल्लें. म्हणटकीर सुर्ला गेले. वाटेर थंयसर दोंगरान आमचे बाकीचे कांय मंडळी रावल्ली. बाळकृष्ण भोसले ड्रायव्हर, लक्ष्मण गावडे तो ड्रायव्हर थंय आशिल्लो, कित्याक हो मागीर आयकून तर ना न्ही एकादे वेळी. म्हणटकीर थंय पावले. तांकां भितर घेतले. हाका ड्रायव्हराक हात पांय बांदून थंय दवरलो आनी लोकां कडेन स्वाधीन केलो. आनी आमी गाडी घेवन परत पाळये आयले. खणीत गेले. थंयसर लॉक न्ही, आतां 9 वर्सां 9:30 वर्सां जाल्लीं आसत. हय. म्हणटकच दादा कुलूप. वॉचमॅन नाशिल्लो. वॉचमॅन बी जेवपाक गेल्लो. म्हणटकीर ताचेर पिस्तॉलाची गुळी घातली पिस्तॉलाचेर आनी कुलप उगडलें आनी भितरलें सगळें सामान आमी भरलें गाडयेन. एकटो दाखवालेक रावलो कोणी तो वॉचमॅन बी येत म्हूण. कांय जावना. आमी गाडयेन भरलें कितकें सामान. फाटली डिकी भरली. भितर गाडयेन सगळें भरलें जवळ जवळ. आमकां सुद्दां बसपाक जागो ना अशी परिस्थितीन गाडी भरली. आनी आमी त्या बॉक्सांचेर न्हिदून म्हणटा तशें आमी गाडी सोडली. पाळयेच्या मेन रोडाक पाळी फोंडेच्या मेन रोडाक पावता आनी सुर्लाच्या रस्त्याक वळटा. बरोबर त्या नाक्यार आमकां एक मोटारसायकल गावली. कोणाची आमकां खबर ना, पूण आमी ती मोटार ताजेर घातली मोटारसायकलीचेर. मोटारसायकलवालो सकयल पडलो आनी आमी फुडें सुटले. तो सकयल पडलो तो कोण तो मागीर समजलो. सकयल पडलो कोण तो आमचे फाटल्यान तो सावध जालो, कितें तरी गडबड आहा अशें म्हणून. आनी तो आमचे फाटीं लागलो. इतलें म्हणसर आमी सुर्लाच्या रस्त्याक बरेच फुडें पावल्ले. पूण वाटेर सगळ्या खड्डे आशिल्ले, ताका लागून गाडी आमकां सावका चलोवची पडप बरीच. पूण खड्ड्यांचेर गाडी उसळटाली. इतल्याच फाटल्यान लायट येवपाक लागली मोटारसायकलीची
आमी सावध जाले. हें म्हटलें तो मनीस कोण तरी वेगळोच आसा. आनी आमी बाळकृष्ण भोसलेन त्या कुशीचो आरसो फोडून तांचेर दोन चार गुळयो घातल्यो. त्या बरोबर ते थंय कितें जालें खबर ना, पूण येवपाचें बंद जालें. आमच्योय बी 2-4 पेटयो फाटल्यान पडलेल्यो आमी फास्ट वता आसतना. ते परत आमी फाटीं आयले. त्यो गाडयो मेळटा त्यो बॉक्सां भितर घातलीं आनी गाडी परत सुरू केली. आमकां वचपाचें आशिल्लें सुर्ला बंदरार. सुर्लीच्या बंदरार आमकां थंयसर व्हडेकार एक व्हडें घेवन येवन रावपाचो आशिल्लो. म्हणटकीर आमी सगळे थंय गेले. त्या ड्रायव्हराक थंय दवरलो आनी आमी सगळे सकयल सुर्लाच्या धक्या कडेन पावले. सगळें सामान सकयल देंवयलें धक्याचेर. आनीक व्हडें ना म्हणटा कितें करतलो म्हणटा मोहन रानडे पेंवपी बरो. ताणें न्हंयत उडी मारून पलतडी वचून वळवयच्यान व्हडें हाडलें. व्हडें सगळें सामान आमी भरलें आनीक कोणाचें तरी घरा व्हरून भरलें सगळें. आमी 7-8 लोक आशिल्ले. ताका लागून एक तासा भरल्यान सगळें सामान भरलें आमी आनी आमी गेले. हेवटेन ड्रायव्हर आशिल्लो आमचो लक्ष्मण. ताणें कितें केलें, तो गाडी घेवन फाटल्यान आयलो. त्या पयलींच्या ड्रायव्हरा भितर बसयलो. ताजे हात बीत सोडले ना, तसोच बसयलो आनी ताका घेवन गाडी खंय तरी हांगा गेलो आनी थंय व्हरून ताका सोडलो आनी तो परत आयलो. आनी सगळे आमी एक जावन आमी आपल्या आपल्या जाग्यार गेले. हय, आमी वळवय गेले. वळवयच्यान परत आमच्या जाग्यार गेले, ठाण्यार पावले. पूण जालां कितें फाटल्यान कळ्ळें मागीर की तो मोटारसायकलकार हो दुसरो कोण नासून मोंतेजीचो भाचो आशिल्लो. मोंतेजीचो भाचो म्हणजे त्याच सैन्यांतलो. मोंतेजीचें गँग आशिल्लें 50-60 लोकांचें, त्या सैन्यांतलो तो एक शिपाय. म्हणटकूच ताणें तें लक्षांत घेतलें आनी ताणें रोखडें पावयलें खंय पावोवपाचें थंयसर. दुसरे दीस सकाळ जाता म्हणसर सगळें सैन्य मोंतेजीचें पलतडीन आयलें. हांव घरा आपल्या घरांत आसूं, मोहन रानडे थंयच खंय तरी आसतलो अशे पद्दतीन आमी विखुरलेले. पूण आमकां कळ्ळें सकयल कितें चल्लां. ते आयले, थंयसर कांय सामान ना. म्हणटून ते पलतडीन आयले आनी वळवय सामान सोदूंक लागले. वळवयक ताणें घेराडो घातलो सगळी आनी लोकांक मार पेट, लोकांचीं घरां बुसकार कर, कितें कर, भयंकर लोकांक त्रास केलो. मार पडय तर खूब केली. घरां लोकांचीं उस्तून उडयलीं, झोंपड्यो आशिल्ल्यो त्यो पेटोवन उडयल्यो. अशे तरेन तांणी त्रास केलो. थंयसर धुमसान घातलें तांकां. इतलें परत वचपाची तयारी कोणाचें म्हणसर एकट्याचें लक्ष आयलें. थंय व्हडें आसा, मोठें व्हडें. तो गेलो थंयसर आनी ताणें पळयलें ते राती ह्या लोकांनी जांच्या घरांत सामान दवरिल्लें तांच्यांनी राती आपलें सगळें सामान व्हड्या व्हरून घातलें राती भितर. बरोबर तांचें चूक केली ना. पूण सकाळीं थंय मेळ्ळें. थंय मेळटकीर हांगाचें वजन मातशें कमी जालें न्ही. ते बी सगळें सामान घेतलें आनी ते गेले. पूण सावय वेजाचेर तांचें पक्क लक्ष उरलें. हांगा कितें तरी घडटा आनी त्या संबंदाच्यो बातम्यो थंयचो रजिदर तांकां पावयतालो थोड्यो थोड्यो. म्हणटकीर तें तुटक फुटक तांकां मेळटालें आनी तांचें लक्ष थंयसर आसतालें. जालें. नंतर कांय दिसांनी जाल्यो 2 जाल्यो. हांव घरा कडेच आशिल्लो. एक दीस हांव कितें एक थंयसर आमच्या घरा कडेन बिराडा कडेन एक चराचेर फातर घालूंक जाय म्हणून फातर हाडपाक गेलो फुडले मशिदी कडेन. हाडलो बी अर्दे वाटेर आनी थंय जड जालो म्हणून फाटी वेली उडयली सगळी. ती पडली म्हज्या पांयार आनी हांव जखमी जालो. बरी 3-4 इंच जखमी जाली खोंटेक.